मेंबराचे सरपंचाचे डेप्युटी सरपंच नाव येता जाल्यार बदनाम करया आनी हाका सकयल उडोवया पूण आमकां कितें तरी ह्या मेंबराचो सगळ्याचो साथ आहा आज परत आमचे जे पळय मूव केल्ले न्हू कॉन्फिडन्स ते तेजें सिद्ध जाल्लें ना आनी आमचो विजय बस जाल्लो आसा आनी आमकां खंय तरी आमच्या MLA सरान हेल्प केलो तुमी युनायटेड रावा एकवटान रावा तेजें सांगले प्रमाणे आमच्या MLA सांगले प्रमाणे आमी एकवटान आयज सगळे जाण मागतो आनी 10 जाण आमी मेंबर एके कडेन आहा सरपंच डेप्युटी सरपंच सगळे मेंबर एकवटान आमी फुडें पंचायत चलयतले सगळे 7 जाण दिसता तुमी म्हणटा 10 मेंबर हय आतां आमी कितें पळय सगळ्यांक कितें कितें काम आहा कोण जे जे आहा ते काम पयलीं फिक्स जाल्लें आहा प्रत्येक गेले आमी कोण आहा ते लागीं सगळे जाण येयले आमकां तुमचेर कस्टमर दबाव बी येयलो ताका लागून ना पळय आमी फ्रिली काम करता आमी कोणाचीच कामां हाडत दवरना आनी तेंचे जाल्यार आमी कसलेंच काम दवरना आतां पद्दत आमचे पळय TV आमची एकूय आहा तेजे घरान भितर मशीन धाडून डिसेंटींग करून 4 दिसांक तो सगळें क्लियर केलें बरी सेट तो बरें काम करता म्हणून तेंचे विचार बरे आहा ते आमी धरून घेवन आतां फुडें वयता सरपंच हेच्या पयलीं बी तुमी एक आरोप करताले तुमच्या मंत्र्याचेरूय आरोप करताले कांय कामां केली मागली आनी सडनली तुमी इतकी आतां गोडवे घालपाक लागले कितें कारण पळय हें पॉलिटिक्स कितें कोण कोणाचो पॉलिटिक्सान दुश्मन न्हू कोण कोणाचो फ्रेंड न्हू कितें आतां म्हाका कांय उलास ना हांवें कांय एज्युकेशनाक केली आतां पळय कितें आसता कितें ना कितें लोक उलयता म्हणून आतां आमचे मिडिया भाव कितें ते कॅप्चर करता ते सदांच व्हायरल जाता पूण आमी उलयता हे जाता हे पूण ते आदले वर्सी सगळे विसरून ते बरेपणान आतां क्लीन पंचायत चलोवया जो आमकां बरो साथ मेळ्ळो त्या साथान सगळे आमी फुडें कितें आहा तें वरया आयज नो कॉन्फिडन्स घातलेलो आमच्या हातीन ना हांव खंयच्योच पंचायती म्हाज्या हातीन घेयना हांव जवळ जवळ 30-35-40 वर्सां ह्या फिल्डान आसा आनी पंचायती उडोवप अस्थिर करप तेंच्या हितून डे टू डे वेव्हारांत पडप हें आज पासून काम हांवें केन्नाच केल्लें ना केन्ना तसो मुद्दम प्रवृत्त करप हें काम हांवें केन्ना केलें ना ज्या दिसा आपल्याच बरोबरच्या फ्रेंडांक खंय तरी दवरप आनी तेजो गैरफायदो घेवन खंय तरी आपणाक प्रसिद्धी जावं आपण आनी खंय तरी वयर स्थान जावपाचे प्रयत्न करपा खातीर चल्लेले तेचे तितून आमचे जे भारतीय जनता पक्षाचे हे आसले मेंबर हेंचोय गैरसमज करून हेंच्योय एक थोड्या क्षणान एका 2-4 वरां भितर सांगिल्लें तांकां व्हरप नो कॉन्फिडन्स हें म्हाज्या सुद्दां कल्पनान नासलें दिल्या उपरांत हांवूय एक्सेप्ट केलो आनी सुशेगाद रावलो इतके फास्ट मुवमेंट हांव नको करलो आमच्या गोंयच्या इतिहासान सोमारा नो कॉन्फिडन्स दिता आनी बिरेस्तारा सकाळीं सोमते डेट फिक्स करता प्रॅक्टिकली 8 दीस क्रॉस जाले की डेट फिक्स करता हेज्या फाटसून कितकी घाई आसली हें पळयलें जाल्यार खंय तरी कोण चड अति घाईन वयतालो तेन्ना जेन्ना सगळ्या मेंबरांक पटलें की बरोबर न्हू तेन्ना ते सगळे एक जाले हांवें सांगलें फुडें वचत आमच्या मेंबरांक सांगलें तुमी फाटसून राव अशें टॉपर करपाचें आनी जाल्यार सगळें खंयची पंचायत आहा आनी आदल्या इतिहासान सुद्दां हांवें पंचायत केन्ना फोडूंक ना हांव म्हाजो फोटो घालून घेवना आतां हे तेंचे सहमती जे अंदाज येयलो जे गेले आनी जे वेव्हार तेंचे पंचायतीन घातले त्या प्रमाणे ते बरोबर ना त्या ती रायट मार्गान चलणारे तांकां सपोर्ट करप हें म्हाजें काम आनी त्या प्रमाणे हे पंचायत घडोवन हाडपाक आसा तशी स्थिर दवरपाचें हे विचार करून आमी आमचो तांकां सपोर्ट करता